सर्गेंच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता आयचो दीस परत तुज्या पांयथळा बसून तुका आयकूंक तुवें आमकां फाव केले देखून आमी तुका अर्घ येता कालचे राती बरे विशय तुवें आमकां दिले बरे न्हीद तुवें आमकां दिले आनी आज सकाळी आमचे पैना वाटेर तुवें आमकां राखून व्हेले आमच्या मुखल्या पटलां उजव्याक दाव्याक तुज्या पवित्र देवतांक तुवें धाडले आनी आमकां सुरक्षीत शाबितेन आनी वेळार तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता जिवीत दिवचे तुजे उतर दिवन तुवें आमचे काळजांनी आत्मो दादोशी केले आमच्या काळजान मनान कुडीन आत्म्यान तुवें संतोष दिले समाधान दिले आनी वर्तो मोग तुवें आमच्या काळजान तुवें घाले बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें धाडले ताका सतमांतल्यांचो नाश जायना जावंक बगर ताका सतमांतल्यांक सशणीक जिवीत तुवें बसयले त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा तुवें धाडल्या त्या पवित्र आत्म्याक हांगा उतर परत करच्या म्हाका आनी हांगा बसून आयकतल्या समयसाचें तूं धाड बापा वय ते उतर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ते परगट करूंक आनी आयकतल्यांनी तांचे कुशेंनी बगर पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरोवन ते उतर आयकूंक आनी तुका महिमा दिवंक तूं आमकां फाव कर तुज्या देवतांक ह्या हॉलाच्या मुखल्या पाटलां उज्याक दाव्याक तूं धाड आनी आमकां हर एका वायटा विघ्न अनवरांतले क्यास्तेंतले तूं आमकां राखून व्हर हे सर मागण्या बेडता बापा तुजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात आमेन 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 आतां आमच्या भावा रोशनान प्रेझा वर्शीप चलून व्हरतना ह्या हॉलाच्या भोंवतणी सर्गींचो दळबार ते हे उज्याचे आकटे आनी सर्गींचो फौजच उबे आसले तुमकां ते पळोवंक मेळ्ळे की म्हाका तशे अनुभव जाले बा अशेंत सकाळ सकाळी सर्गींचो फौजच आमच्या भोंवतणी उबो आसलो बरी म्हाका भोगले बा तुमकां दिसून आसूं पळय तुमचे दोळे उक्ते करनासल्यार दोळे बंद केल्यार मात्र हे परत दिसता म्हाका अशे अनुभव जाले बा कित्याक आमी सतन आनी आत्म्यान मागणें करतना सर्गेचो हांगा सर्गारी कितें जावन आसा तेणी बी सतन आनी आत्म्यान देवाची स्तुती करनासत वैमू जर तर आमी हांगासर त्याच सतन आनी आत्म्यान बरोवन देवाची स्तुती करता तर ती सर्गेचो फौज जावन दी ते दळबा जावन दी आमचे सांगाता आमचे बराबर एकवडटात आनी त्या दळबरांच्या देवाक अर्घ दिवंक फुडें सरतात ते कशें गे म्हळ्यार ते उदक आसल्या बरी आतां उदकाची जर कशें पळय उदकाक सोदून घेवन वता तुमच्या घरा लेगी गेलें बांय आसा जाल्यार या लागीं गेल्या म्हणजे तळे या न्हंय आसा जाल्यार ते उदकाची जर सोदून घेवन येता घेना उदकाक त्याच प्रकार आतां ते थंय सर्गार बी देवाची आराधना जावन आसा स्तुती जावन आसा जर तर हांगासरी आमी त्याच आत्म्यान बरोवन आमी आराधना करता जाल्यार ती सर्गींचो फौज आमचे बराबर देवाची स्तुती करूंक फावो जाता आनी आमकां ते दोळ्याच्या दिश्टीन आमकां पळोवंक जायना आमकां ते दोळे बंद केल्या वेळार मात्र आत्मीय दिश्टीन आमकां पळोवंक जाता एक फावटी कितें जाता गे म्हणल्यार आरामगार असो तो राय एलिशाक जीवशे मारूंक म्हणून घेवन येता आराम असो तो राय आनी एलिशाच्या त्या बिडार लागीं ताणें पावतना सकाळ सकाळी उरतना तो घेजी पळयता एलिशा भितर आसता पूण घेजी पळयता घेजी त्या सैनिकाक पळोवन घेवन तो भियेता त्या सैनिकांनी वेडो घाल्ले पळोवन घेवन तो भियेता आनी एलिशा लागीं वचून सांगता पळया आमच्या भोंवतणी आमकां सैन्यान आमकां वेडो घाला म्हणून सांगता देखून एलिशा सांगता तांकां कांय भियेनाका कित्याक म्हळ्यार तांचे परस चड आमचे सांगाता आसा म्हणून सांगता तांचे सांगाता कितले सैन आसात पळय तांचे परस चड आमचे सांगाता आसा म्हणून सांगता आनी तो देवा लागीं मागता ह्या घेजेचे दोळे उक्ते कर म्हणून मागतना तो भोंवतणी पळयता ते रथ जावन दी ते सर्गींचो फौज जावन दी तांच्या भोंवतणी तांच्या फाटल्यान तांकां वेडो घालनासले तांकां पळोवंक मेळटा घेजेक जाल्यार ते आमी आयकुया रायाचें दुसरें पत्र अवसर 6 आनी वळ 16 ते 17 कितें सांगता रायाचे 2 किंग चॅप्टर 6 वर्स 16 to 17 कितें सांगता एलिशान जाप दिली भियेनाका तांचे सवय आसलेल्या प्रास चड आमचे सवय आसात तांचे प्रास आसलेले चड आमचे सांगाता आसात उपरांत ताणें प्रार्थना केलें सरेस्परा ताणें पळोवचे खातीर ताचे दोळे उक्ते कर आनी सरेस्परान सेवकाचे दोळे उक्ते केले आनी ताणें एलिशा भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आनी रथांनी भरलेलो देखलो पळया एलिशाच्या भोंवतणी उज्याच्या रथांनी आनी सर्गींचो फौज तेचे वेडो घेवन आसलो ताका पळोवंक मेळ्ळें म्हूण सांगता आनी जेजून ह्या संवसारांत आसतना पेद्रूक तो सांगता जर तर हांव बापा लेगीत मागलें जाल्यार सर्गांतान 12 फौजी परस चड देवदूतांक तो धाडूंक शकना गी म्हणून विचारता पळय इतले बलिश्ट देवदूत आमच्या भोंवतणी आसा पूण आमकां ते दिसनात हाचे पयले अँड्रू ब्रदरान सांगलें न्ही गी आमकां संवसारांत कितें कान घाला अल्पसंख्येतर म्हूण घेवन आमी आसूंक पुरो अल्प आसूंक पुरो पूण आमचे प्रास आमचे सांगाता आसले प्रास चड म्हळ्यार तांचे सांगाता आसले प्रास चड आमचे सांगाता आसा म्हूण कोणान आमकां अल्पा केला पळय तांकां कळीत ना
आमच्या भोंवतणी कितले देवदूत आमकां वेडो घालून आसात, कितले जाण आमकां संरक्षक दूत आसात, ते तांकां दिसूना. तेणी खाली दोळाच्या दृश्टी मात्र पळोवन आसात. हो मेजॉरिटी प्रकार आमचो सामको चड आसा, हांचो सामको उणो आसा म्हण तेणी चिंतात. पळय एक पटी कितें जाता की म्हळ्यार असिरियाचो राय हेजेकियाक दाड घालूंक म्हण येता, ताका नाश करूंक म्हण येता. हेजेकिया देवा लेगी मागता. मागीर कितें जाता, एक देवदूत सर्गांतल्यान देंवून येता आनी असिरियाच्या शिबिराक वचून घेवन 1,80,000 सैनिकांक तो नाश करून उडयता. बायबलांत आसा 1,80,000. एक केवल एक देवदूत. चिंता, एक देवदूत जर तर 1,80,000 नाश करूंक शकता जाल्यार 12 फौज परस चड देवदूत येयल्यार तेंची गत कितें जावंक पुरो न्ही गी. आतां भायर कसं एक वातावरण आसा म्हण तुमकां कळीत आसा जाल्यार तुमी हांगा सुरक्षीत आनी शाबितान येवन पावलात गिनात. आमकां आपूण हाडला न्ही गी, कितल्या नाका ते ना ट्रान्सपोर्ट ना कितें इल्लें रगलें जाल्यार आसूंक की पुरो जाल्यार आमकां सुरक्षीत रितीन देवान आमकां हांगासर हांड पावयलें गिना. पळय हे पुराय देवदूतांचें काम तें जावन आसा. देखूनच ते दळबांचो देव आमचे सांगात आसा जाल्यार तेजे दूत आमच्या भोंवतणी तो आमकां वेडो घालत आमकां आसता. प्रेज द लॉर्ड. मागीर कशी आसा सकाळी? आत्म्यान बरी आसात की कुडीन बरी आसात? आत्म्यान बरी आसात. वय ही कूड नश्वर जावन आसा, 4 दीस बरें आसता, 4 दीस बिगडटा, पूण आमी आत्म्यान बरें आसूंक जायची. वय हांगासर आत्म्याची रितीर जावन आसा, कुडीची न्ही. ह्या काळजांत आमी राग, द्वेश, मोसोर, हांकर, जिद्द आनी कितें कुसाडय, फारीकपणाचें बोगणां हे सकट दवरून घेवन रावल्यार आमचो आत्मो बरो आसता की ना? वय भायल्यान आमी बरें दिसूंक पुरो, हांसून खेळून इल्लें कॉमेडी करून आमी बरें आसूंक पुरो, पूण भितरल्यान आमी कशें आसता बरें आसूंक साध्य आसा की? एक नंबर जडाय आमकां भोगता. वय आमचो संतोश भितरल्यान जावन आसा, भायल्यान न्ही. 2 हप्ते पयलीं हांगा वस्ती रितीर आसतना एंड्रू ब्रदरान एक उतार सांगलें. म्हाका आयकून भारी खुशी जालें तें उतार आयकून घेवन. आनी इतलें खुशी जालें की आयकलें मात्र न्ही, घरा वचून मागीर परतून म्हज्या मम्मीक आनी म्हज्या पत्नीक तें उतार सांगलें आनी तें उतार हांवें वांटून घेतलें. मागीर राती न्हिदतना बी तेच उतारा परतून हांवें नियाळ करना, जेजू तूं म्हाका बी तुजें अशेंच कर, तुजें बरीच कर म्हणून हांवें मागलें आनी हांव न्हिदलो. तितलें म्हाका बारी खुशी जालें तें उतार आयकून घेवन. तें उतर कितें म्हणून पयलीं आमी आयकुया. जोआंचो वांजेल अवसर 15 आनी ओळ 11 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 कितें सांगता तें आमी आयकुया. जोआंचो वांजेल अवसर 15 आनी ओळ 11 कितें सांगता. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हे उतर कोण सांगते आसा? जेजू सांगते आसा. वय आतां पळया जेजू आसा पळय, थोड्या तेंपा उपरांत ताका कुसाचें मरण मरूंक आसा गिना. ताचे दोनी हात खिळूंक आसा, पांय खिळूंक आसा, ताचे कडवळाक भाले तोपूंक आसा, ताका विणगे करूंक आसा, ताचे खेळकुळा निंदा जावंक आसा, ताका थिंपेनी उडोवंक आसा, ताका तिरस्कार करूंक आसा, कितले अकमा निंदा ताका भोगूंक आसा. जाल्यार जेजू सांगता म्हजो संतोष तुमचे सांगाता आसूं दी म्हण घेवन. निजा की शिसानी म्हणून सांगिचे आसले आमचो संतोष तुजे सांगाता आसूं दी. तुका आतां जायते कुसाचें मरण ताका भोगूंक आसा, कश्ट आसूंक आसा. ह्या बापान सांगिचे आसले म्हजो संतोष तुजे सांगाता आसूं दी पुता, तुका आतां कश्ट आसा म्हण घेवन. पूण पळया कोणाक कुर्सार मरूंक आसा, कोणाक हे अकमान निंदा भोगूंक आसा, कोणाक तिरस्कार ते सोसूंक आसा, तो सांगता आसा म्हजो संतोष तुमचे सांगाता आसूं, तुमचो संतोष भरपूर जावन दी म्हण घेवन. म्हाका अशें जायचे म्हण म्हाका भोगलें. आमी सगळ्यांक अशें जावंक जायची. ह्या संवसारान कितलेय जाणां आसूं दी आमची शांती बिगडतले, समाधान पाड करतले, आमचो संतोष नाश करतले, कितले काले कितें करून दी. आतां देवाच्या भुरग्यां म्हणटाना कश्ट नश्ट येताच हर एक दीस म्हणच्या वेळेर आमचे वयर गरज घालतले सिंह बरें राखून आसा. आमकां नाश केला करचे, आमचे शांती केला बिगडचे, आमकां समाधान केला नाश करचे, तो राखून आसा. पूण हे कितें संवसारान कसलीय परिस्थिती आसले रे आपले आमचे भितर आसलो संतोष आमी कशें जायचे म्हळ्यार तो संतोष आमी होगडूंक घेनाजू. आतां पळय आतां भायर लोक आतां जमो जालात रोडार फातर घेवन तलवार घेवन वो लोक कोण शांती नासलो लोक की, तांकां समाधान आसलो लोक की. येदोळ पर्यंत संवसारांत खावच्यांत, पियोवच्यांत, न्हेसच्यांत, गमतमाच्यांत, पार्ट्यो करच्यांत आनी पातकां करच्यांत, खोटेपण करच्यांत तांणी शांती समाधान सोदूंक घेनासले. थंय हांगा पाद्रावचे ते कांतार आसा न्ही हेणे तेणें सोदलें म्हण घेवन थंय हांगा शांती समाधान सोदूंक घेनासले, तांकां मेळोंक ना. देखून आतां फातर घेवन तलवार घेवन तांकां हांकां लागाड करून घेवन पाद्रा सांगलें न्ही की कोण रेस्टलेस जाता पळय तो हेरांचे रेस्ट पाड करूंक वता म्हणल्यार बरी. तशेंच तांकां समाधान ना. आतां हेरांचें समाधान पाड करून बिगडलें. तुमचें समाधान पाड जालां की पळय हांगा भितर आसल्यांक जे सांगता आसल्यांचें समाधान पाड जालां की कितें संतोशान आनी शांती समाधान आमी आसा वयमू आनी हेरांचे खबरेक वचची तांकां उपद्र करची अशें आमकां भोगता की ना. अशें भोगना. जेचे एक वटान नासल्यांक तशें भोगना. कोण एक वटान ना पळय कोणाक तें शांती बिगडला पळय तेणी मागीर हेरांक दोसचे उपद्र करचे, बंद करचे, की कर्फ्यू करचे आनी कितें प्रमाण घेवन.
पूण कोण जेजू सांगता आसा पळय तांचे संतोष सदांकाल आसता आनी ती शांती सदांकाल आसता. कितें जावन भायर कसली परिस्थिती येवन दी हो संतोष ही शांती ही समाधान आमी केदिंगच होगडूंक घेनाजो. सांताक्लॉज बरी जायची आमी. सांताक्लॉज वर्साक एक पटी येता आनी वेता तो संतोष दिना, पूण आमी सदांकाल संतोष वांचे तसले जायचे. आमकां पळयतना हो ह्यो भाव गी ही भयण गी एका मेळ्ळ्या येयले उलया अशें सांगता बसया अशें आमकां जायची. अशें जायनाजो की हो ह्यो गी हांव अशें येयल्यार हांव तशें वयता तशें जायनाजो. हो कित्याक म्हणजे सांगात्यान बसलो अशें केदिंगच आमी जावंक नजो म्हूण सांगचें इतलेंच. आनी तशें जायनात. कोण जे सांगाता एक कोटात पळय तेणे केदिंगच आमी जेचे सुगंध जायचे दुर्गंध आमी केदिंगच जायनाजो. केन्नाय आमी क्रिस्ताचे सुगंध जावंक जायची. प्रेज द लॉर्ड. जेजू ह्या संवसारांत आसतना जायते ओपाऱ्यांनी उलयतालो वैमू जायते ओपाऱ्यांनी सांगलां जायते उतर ओपाऱ्यांनी तो उलयतालो. आनी शिशी ताका विचारताले कित्याक तूं ओपाऱ्यांनी उलयता तांकां समजना म्हूण घेवन. आनी जेजू आसा पळय ओपाऱ्यांनी उलयतना ताचे अर्थ आसा पळय सक्तांकी तो सांगूंक वचनातलो. खाली ताचे सांगाता आसल्यांक आनी कोण ताका येवन विचारता पळय तांकां मात्र तो सांगतलो सक्तांकी सांगना येतलो. आतां ते ओपाऱ्यांनी जेजू कित्याक उलयतलो ते आमी आयकुया. माथ्येव वांजेल अवसर 13 आनी वोळ 10-11 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 10-11 कितें सांगता आमी आयकुया. उपरांत शीस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले तूं तांचे लागीं ओपारींनी कित्याक उलयताय. ताणें तांकां जाप दिली कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राज्याचे गूट समजूंक तुमकां फावो जाला. सर्गींच्या राज्याचे गूट समजूंक तुमकां फावो जाला तांकां फावो जावंक ना. तांकां फावो जावंक ना. आतां हर एक वेळ घडी म्हणचे आसता. आतां एक कितें की देवाची एक खुशी जावन आसा देवाचें एक योजन जावन आसा. त्या काळार आसा पळय सक्तांक कितें फावो जावंक ना. आनी जेजून दिले ओपारी सामा पळोवंक गेल्यार आतांचे थोड्यांक लोकांक आनीक समजूंक ना. त्या काळार मात्र न्ही आतांच्या लोकांक सारकें समजूंक ना देवा जेजून दिले ओपारी कितें म्हणून. आनी त्या काळार तशें जातालें लोक पळयतलो तांचो मुखार वचलो आमकां आयकूंक मेळटा दोळे सोण पळयतात कान उक्ते करून पळयता कांय समजना तांचे भितर वचना. ते कित्याक म्हणून ताका सारकें जाप सांगूंक जायना. म्हळ्यार जाप आसा ना म्हण न्ही पूण जेजू सांगता तुमकां तें फावो जाला. आतां तांकां फावो जावना तांचे खण तुमकां नाका पूण तुमकां तें फावो जाला. आतां कित्याक तुमकां फावो जाला तांकां कितें फावो जावंक ना ते एक देवाचें एक योजन जावन आसा जावंक पुरो तांकां मागीर फावो जाला. आतां पळय पेद्रो पवित्रत्म्यान बरोवन शिकोवन दिता आसतना सुमार 3000 लोक एकठांय जालो आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान ताणें घेतलें वैमू. जावंक पुरो जेजून तांकां शिकोवन दिता तांकां तें समजूंक ना. तसो लोक मागीर वचून घेवन पेद्रोचें शिकोवण आयकून घेवन ह्या आपोस्तलांचें शिकोवण आयकून घेवन मागीर तांणी जेजूक वळखलें आसून की पुरो. ती एक वेळ घडी आसा पूण थोड्यांक आसा पळय तांकां तें फावोच जायना. जेजून ताका आतां एक फुडें सांगलें आसा आपण दिले साबार आसत पूण विसरून कडले थोडेच जावन आसात. आपण दिले साबार आसात पूण विसरून कडले थोडेच जावन आसात. हे आमी समजून घेवंक जायची. आतां तांकां फावो जावना हांकां फावो जावना आमकां तें पळोवन पूण आमकां तें फावो जाला. आमकां ताणें विसरून कडली पर्ज आमकां ताणें केला हे आमी समजून घेवंक जायची. मात्र न्ही आमी आयकता एजेकियलाचो बूक अवसर 3 वळ 4-7 कितें सांगता. एजेकियल चॅप्टर 3 वर्स 4-7 पळय देवाचे तांकां फावो जाल्ले जाल्यार तांचें मन ताणें बदलत तें आसलें पूण देवाक ती खुशी नासली. ताणें मन बदलूनचे बी तांकां देवाक ती खुशी नासली. कित्याक म्हणून आमी आयकुया एजेकियलाचो बूक अवसर 3 वळ 4-7 कितें सांगता. उपरांत ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता इस्रायलाच्या घराण्याशी वच आनी म्हजी उतरां तांकां सांग. हांव तुका परकी आनी कठीण भास उलयतल्या लोकांशी धाडिना. पळय परकी आनी कठीण भास उलयतल्या लोकांशी हांव धाडिना. हांव तुका इस्रायलाच्या घराण्याशी धाडटां. परकी भास उलयतल्या वा तुज्यान समजून घेवंक जाय नासलेलीं उतरां वापरतल्या जायत्या राष्ट्रांशी हांव तुका धाडिना. हांव तुका तांचेशी धाडीन जाल्यार थंय धाडीन जाल्यार ती तुजी उतरां आयकतली. ती तुजी उतरां आयकतली पूण इस्रायलाच्या घराण्याची मनशां तुका आयकूंची नात. पण ती तुजी उतरां आयकतली पूण इस्रायलचे लोक तुका आयकूंचे नात. ती म्हणे मन बदलितले पूण इस्रायलचो लोक मन बदलूंचे नात. तांकां जावंक पुरो ते फावो जावंकच ना. ह्या देवान तांकां ते फावो करूंकच ना. आतां पळया निनेवेचो लोक खोटेपणां आदरून नासले वैमू. सोदोम आनी गोमोरा बी खोटेपणां आदरून नासले पूण निनेवेच्या लोकांक बचाव करचे खातीर जॉना प्रवादीक धाडले. पूण सोदोम आनी गोमोराक बचाव करचे खातीर कोणाक धाडले देवान. कोणाक धाडूंक ना. लोत आसलो पूण देवान ताका धाडले न्ही. तो अशें झगडे करून घेवन तो अब्रामांत पयस गेलो पूण देवाक कोणाक धाडूंक ना. देवान कोणाक धाडूंक ना. तांकां नाश करचे पयलीं तांकां एक वार्नीक सहित दिवंक ना. तांकां एक अवकाश सहित दिवंक ना. हे देवाची एक मांडावळ जावन आसा. देवाची खुशी ते जावन आसा. थोड्यांक तो बचाव करीत जाल्यार बचाव करताच
आनी थोड्यांक नाश करची आसल्यार न्ही तो तांकां खंयचे अवकाश दिना नाशच करता. थोड्यांक बचाव करची आसल्यार दरेचे गुणांत आसल्यांक सयत बचाव करूंक शकता. आनी थोडे जाण आसा आपले देवाचे सोल्ले पेटे लागीं आसलेली तांकां देव बचाव करिना अशें बी घडीत जाल्लें आसा. आतां दर्याचे गुणांत असलो जन प्रभू देवान ताका बचाव केले की ना. मागीर तुमी आयकला जाल्यार उज्जा म्हणून एकलो मनीस आसलो तो देवाचे सोल्ले पेटे लागींच तो आसलो आनी तो सोल्ले पेट तो अशें आपटोवंक वयतना देव असो क्रोध देंवन येता आनी तो नाश जावन वयता. तेन्ना कांय वायट करूंक ना. जाल्यार आमी आयकुया सामुएलाचें दुसरें पत्र अवसर 6 आनी वळ 6 ते 7 कितें सांगता. 2 सॅम्युएल चॅप्टर 6 वर्स 6 to 7 कितें सांगता आमी आयकुया. सामुएलाचें दुसरें पत्र अवसर 6 आनी वळ 6 ते 7 ते कितें जाता की म्हणल्यार दावीद राय सोल्ल्या पेट ते दावीदाच्या शहराक हाण येते आसता आनी हाण येते आसतना ते बैलगाडी इल्लेक्चर हालता म्हणून ते सोल्ल्या पेट निसरूंक सुरवाता. ते ताळा कितें जाता आमी आयकुया. ते नाखोनाच्या मळबाक कळ्याक आयले तेन्ना उज्जान आपलो हात देवाचे सोल्ले पेटीशी हाडलो आनी ती सांबाळून धरली. ती सांबाळून धरली कित्याक बैल ती हालयतले. सोरेस्परचो क्रोध उज्जाचेर पेटलो. ह्या ताच्या अपराधाक लागून सोरेस्परान ताका थंयच जीवशी मारलो. पळय ताका थंयच जीवशी मारले. तो एक बरें काम करूंकच गेलो पण देवान ताका जीवशी मारले. आतां ते बरें म्हणून सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ताका एक रीत आसले सोल्ले पेट उबारोवंक एक रीत देवान पयलेच दिल्ले. ते दावीद राय त्या वेळार विसरल्लो. ते लेवीतानच उबारोवंक जाय आसले याजाकानच ते आपडूंक जाय आसले. ह्यो उज्जा तो खंयचे लेवीत असो न्ही याजाकाचो वंश असो न्ही. तो ताची खाली बेलगाडी ताजी जावन आसली. तो खाली अशें हात आपटूंक येता आनी तो अशुद्ध जावन आसलो आनी देव पवित्र जावन आसा. तो फावो नासतना तो आपडटा देखून देव असो क्रोध देंवता. ते दुसरे विशय. पूण पळया देवान ताका अवकाशच दिवना. बरें केला सयत अवकाश दिवना. ते कित्याक म्हळ्यार हे कित्याक देव थोड्यांक मात्र विंचता थोड्यांक ते अवकाशच दिना. आतां आमी सकाळीं आयकल्ले भावान ते बरें सांगले ते आमी पयले ते आयकुया. निर्गमाचे ते बुकान ते आसा अवसर 33 आनी वळ 19 कितें सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 33 वर्स 19 कितें सांगता आमी आयकुया. एक्झोडस चॅप्टर 33 वर्स 19 आमी आयकुया. कित्याक ताणें जाप दिली हांव म्हजो सगळो परजळ तुजे मुखल्यान उतरोवन वसोसो करतलो आनी सोरेस्पर म्हणले म्हजें नांव तुजे मुखार परगटतलो. जाका दया दाखोवंक म्हाका खुशी आसा ताका हांव दया दाखयतलो. जाची काकुळट करूंक म्हाका खुशी आसा ताची हांव काकुळट करतलो. पळय जाका दया दाखोवंक म्हाका खुशी आसा ताची हांव दया करतलो. जाका काकुळट दाखोवंक म्हाका खुशी आसा तांची हांव ताका काकुळटावन दाखयतलो. आतां एक कितें सांगलें म्हळ्यार आमी सगळे देवाच्या काकुळटे भितर आयिल्ले लोक जावन आसा. देवाचे दये भितर आसलो लोक आमी जावन आसा. आमी हेरांची आमी चिंतचे नाका ताका कित्याक फावो जावंक ना. जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत आमच्या सय्यदेरा मदें या समाजांत या शेजाऱ्या या वाड्यांत जायते लोक अशे आमकां वळख असलो आसूंक पुरो. ताणें म्हणे हांगासर येयल्लो जाल्यार ताणें म्हणे वस्ती केल्ले जाल्यार ताका म्हणे देवाचे ते प्राप्त जाल्ले जाल्यार थोड्यांची परिस्थिती इतले कठीण आसा की तांकां आमकां भोगता. ताणें एक फावटी म्हणे हांगा येयल्लो देवाक वळखले जाल्यार तांची परिस्थिती बरी जाती आसली न्ही की म्हणून. पूण देवाची लिस्ट तांणी नात. देवान तांकां दया दाखोवंक ना. जावंक पुरो तांकां अवकाश दिल्ले आसूंक की पुरो. कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं देवान सांगलें आसा म्हजो मोग करतल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग हांव दाखयता म्हणून. पूण म्हजो द्वेश करतल्यांक तांच्या 4 पिळगे पर्यंत म्हजो शिराप या बेजाचो हांव करतलो म्हणून. जावंक पुरो ते शिरापाक आसूंक की पुरो तांकां ताणें देवाचो दुस्मान जाल्यार आसूंक की पुरो. तांकां अवकाश मेळ्ळ्या टायमार ताणें देवाक विसरून ह्या संवसाराकच देव करून घेतलो. ह्या संवसाराच्या अधिपतीक ताणें राय करून घेतलो आसूंक की पुरो. ते आमकां नाका. आमी कितें सांगचें म्हळ्यार आमी ह्या काकुळते भितर आयिल्लो लोक जावन आसा. ह्या विंचोण्या भितर आयिल्लो लोक जावन आसा. हे दयेचे भितर आसलो लोक जावन आसा. आमी ही दया आमी बेपार आमी करूंक नजो. आनी आमकां ही दया कित्याक लाभला ही काकुळट कित्याक लाभला ते बी आमी आयकुया. रोमाकारांचें पत्र अवसर 2 आनी वळ 4 ते 5 आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 2 वर्स 4 to 5 आमी आयकुया. वा देवाच्या अगणित दयाळायेची बक्षण्याची आनी सोसणिकायेची तूं बेपरवा करता इवे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडून जिणी बदलूंचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेणाय. देवाची दया कित्याक पाताक रडून जिणी बदलचे खातीर दिल्लें तें आपोवणें जावन आसा. ते आमी तिरस्कार करूंक नजो. ही दया मेळ्ळा उपरांत ही काकुळट मेळ्ळा उपरांत आमी परत्यान पातकाक पडोवन घेवन देवाची दया आमी विबाट करिनाजो. तशें गेला कितें जाता मुखली वळ कितें सांगता 4थी वळ म्हणजे 5वी वळ. पूण तुजें काळीज जावंक पावलां कठीण आनी धारूण. तशें जाल्ल्यान देवाचें निती फैसल परगट जातलें. त्या क्रोधाच्या दिसा तुका मेळूंक आसतली ती शिक्षा तूं सडयत आसाय.
वय आमी देवाची काकोळता आमी बेपार केल्यार आमी आमचे नित्य फैसल आमी सडयता देवाचो क्रोध आमी आपणाचेर आमी आपणून घेता मात्र न्ही आमी जायते फाटी आमी आयकलां हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी 20 आनी 7 20 आनी 7 पर्यंत कितें सांगता हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 26 to 27 कितें सांगता एक पडी सताच उजवाड आमकां लाभला उपरांत वो काकोळ आमकां मेळ्ळा उपरांत आमी जाय जाय म्हणून पाताक करी जाल्यार परतेन आमकां बलिदान ना म्हूण सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी 20 आनी 7 आनी 20 आनी 7 पर्यंत सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांती आमी जाय जाय म्हूण पाताक करीत वचून जाल्यार पातकां खातीर भेटोवंक आनी एक बलिदान आमकां ना आनी आमकां बलिदान ना आनी आमकां अवकाश ना बदलाक कठीण जडतेची आनी देवा विरोध रावतल्यांक ग्रास दितल्या उज्याची भिरांत मात्र आमकां तयार आसा वय कठीण जडतेची आनी देवान ग्रास तुमचे खातीर तयार केले ते उजो मात्र आमकां राखून आसा म्हूण सांगता देखून आमकां एक पटी दया लाभला उपरांत ती काकोट लाभला उपरांत हे आमी होगडोवचे न्ही या ताचे बेपारा करचे न्ही जुदाच्या पत्रांत आमकां आयकूंक मेळटा तुमकां मेळ्ळें ती करपा तुमी व्यभिचारान बदलिला म्हणून तशें आमी करचे न्ही म्हणून देवाचे तर सांगता कित्याक म्हळ्यार आमी जावन आसा ती भागी परजा आमकां हे भाग फावो जाला जेजून सांगलें तोमासा तुवें पळोवन सत म्हणलें न्ही की पळय नासतना सत म्हणटालें कितली भागी म्हण घेवन जेजून आमकां चड भागी म्हूण सांगला मात न्ही ही असली एक अद्भुता विस्मिता असली एक गूट मिस्तर समजून घेवंक आमकां देवान फावो केला जाल्यार आमी आयकुया माथेवाचें वांजेल अवसर 13 आनी 16 ते 17 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 16 to 17 कितें सांगता माथेवाचें वांजेल अवसर 13 आनी 16 ते 17 पर्यंत पूण बागी दिश्ट असलेले तुमचे दोळे आयकूंक सकत असलेले तुमचे कान पळय आमच्या दोळ्याक दिश्ट आसा आयकूंक सकत आसा त्या आमी आयकल्ले थोड्यांक दिश्ट आसूनी तांकां दिसना कान आसूनी तांकां सारकें आयकना या समजना पूण तुमचे दोळे भागी जावन आसा तुमकां दिश्टी आसा आनी आयकूंचे सकती आसा कित्याक सतत हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुम्ही पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले जायते लोक हे पळोवंक आशिल्ले हे समजून घेवंक आशिल्ले पूण तांकां ते फावो जावंक ना पूण तुमकां ते फावो जाला मात्र न्ही तुमकां देवान विसरून काडला मात्र न्ही केदे व्हडले एक योजना ताणें भरती केला ते बी आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र अवसर 1 आनी 2 कितें सांगता फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्स 2 कितें सांगता तुमीच ती देवा बापान सुरवेरतान वळखून विंचल्ली सुरवेरतान वळखून विंचलेली पवित्रत्म्या वरवीं विंगड करून पवित्रत्म्या वरवीं आमकां ताणें विंगड केला ह्या संवसारांत हांव जेजू क्रिस्ताक खाल जावचे जिणयेक समर्पण दिल्ली पळय जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवच्या जिणयेक आमकां खाल जावन जिवच्याक आमकां समर्पणी दिला मात्र न्ही त्याच शेळ्याच्या रक्तान आमकां नितळ केला म्हणटा मुखले आनी ताचेंच रगत शेणावन नितळ केल्ली पळय आमकां ताणें नितळी केला आमकां जेजू क्रिस्ताक समर्पणी दिला ताणें आमकां विंचूनी काडला आमकां ह्या संवसारांतले मेकळे केला आनी ताची दया बी लाभयला ताची कृपा बी लाभयला आनी हे पर आमी ओगडूंक नज म्हण घेवन देवाची तर आमकां सांगता आमी अनेक वळ आमी आयकुया जो असो वांजेलो अवसर 15 आनी 3 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3 ते आयकुच्या पयले एक सवाल हांव तुमकां विचारता खंयचे बरें म्हण तुमी सांगा एक रूख आसा म्हण चिंता तो रूख मुळा समेत कातरूंचे बरें गे या सवरचे बरें खंयचे बरें सवरचे बरें वय मू कातरेला कितें जाता नासोन वयता वय मू मागीर तो फळ दिवंक शकता गी या परतेन फूल या परतेन फांटे फोटोवंक शकता गी ना न्ही गे नासोन वयता पूण सवरला कितें जाता आनी की फांटे येता वय मू आनी की चड फळां येवंक शकता वय मू त्याच प्रकार आतां हे रूख म्हळ्यार रुखाचें म्हणणें आतां जेजूनी मनशाक रुखाक सरिकान उलयला देखून आतां रुखाचें एक दाखलो हांवें दिलें आतां मनशांक जाल्यार या पळय आतां मनशांक खंयचें बरें तांकां सवरचें बरें गे या कातरूंचें बरें सवरचें बरें म्हूण सांगता पूण आमकां सवरी दितना दुखता गी दुखना इल्ले कश्ट जाता की कश्ट जायना पण साबार लोकांक आपले सवरचें नाका बेंडचें नाका पूण कातरिल्यार परवाना तशें जावन येता आमकां सवरल्यार कांय प्रॉब्लम ना म्हळ्यार आमी कातरूंक गेल्यार परवाना पूण सवरचें आमकां नाका जाता पळय आतां रूखच पळयात तुमी आतां सवरी ना जाल्यार या कातरी ना जाल्यार या वेळार ताचे एक कितें 8 फांटे नीट फांटे ताका कातरूंक घेवन आमी नीट करून दवरना जाल्यार कितें जाता वयर करंटाची लायन आसा म्हण चिंता आनी रूख वयर वाडोवन वाडोवन करंटाची लायनीक लागला कितें जाता लायन मॅन येता आनी मुळाक कोयते मारता की मारिना वय पळय आमी जागृत करनातल्यान निमाणे एक दीस कातरून उडयतात घेना त्याच प्रकार आमकांय जर तर सवरून नितळ करून बेंडून आमकां दवरल्यार कातरूंची आमकां गरज पडचें ना देखूनच देवाचें कितें सांगता अवसर 15 आनी 3 कितें सांगता आमी आयकुया
तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. तुम्ही नितळ जाल्यार तुमकां वेळा वेळा सवरिल्ले जाल्यार बेंडला जाल्यार त्या वेळा तुमी नितळ जातात. हे सवरूंक ना, नितळ ना, ह्या बेंडूंक ना जाल्यार कितें जाता? मागीर कातरां उडोवचें पडटा. वय गी न्ही. तेच आमी आयकुया. जेजो एक ओपार सांगता लुकास एवांजेल अवस 13 आनी वड 7 आनी 9 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 13 वर्स 6 to 9 कितें सांगता आमी आयकुया. लुकास एवांजेल अवस 13 आनी वड 7 आनी 9 पर्यंत कितें सांगता. उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो. एका मनशान आपल्या दाका मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना. देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो, पळय 3 वर्सांतान हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो कातन घाल. कातन घाल म्हूण सांगता. पळया, एकच एक फळ दितना ताका कातरन सोडे म्हूण सांगता. कित्याक हाचे पयलीं फळ दिवचो वेळ येतना ताणें फळ दिवंक ना. ह्या ताका फळ दिवंक ताकाच ताणें तयार करूंक ना. पूण जाल्यार पळया माली आतां हे ओपा तुमकां कळीत आसा. हांगासर धनीक कोण जावन आसा, बाप जावन आसा, सर्गीचो बाप जावन आसा. आनी माली जेजू जावन आसा. वय मू. आनी ते रूख कोण जावन आसा? हांव जावन आसा रूख. वय मू. हांवच तो रूख. दुसऱ्या रुखाक पळोवचें नाका, हांवच तो रूख. आतां आमी उडास करीत आमकां कितले फावटी अवकाश मेळ्ळा गे म्हूण घेवन, कितले फावटी आमकां देवान आमकां अवकाश दिला गे म्हूण घेवन. पळया कितले 6 की 7 वर्सां जालीं वस्ती सुरू जावन. वय मू. सुमार 6 वर्सां जालीं. वय मू. आतां 6 वर्सांतल्यान वस्ती सल नासा. हर एक हप्ते म्हणून बरें रेतीर जावन आसा जाल्यारय आमकां आनीक बदलूंक ना, आनीक आमचे खोटेपण सांडूंक ना जाल्यार परत्यान आनीक अवकाश दिला गे ना देवान. आतां येता म्हण तिसऱ्या हप्त्यान ग्रोथ रेटीर सुरू जाती आसा. पळय वस्ती रितीन बदलनातले आतां ग्रोथ रेटीर म्हण घेवन म्हणी बदलून दी म्हणून देव परत्यान अवकाश दिनूच आसा. पूण ताचे उपरांत आमी नितळ जायना या आमचे खोटेपण साणिना जाल्यार मागीर कितें जाता. मागीर सांगता मुखली वळ आमी आयकुया. तोळ मालीन म्हळें, धनिया अनेक वर्सभर तो तसोच सोड. पळय अनेक वर्सभर ताका तसोच सोड. हांवें ताचें मूळ सोडून सारें घालता. मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें, ना तर तो कातन घाल. पळया आनीक हांव ताका अवकाश दिता, आनीक इल्ले नलो घालता, आनीक इल्ले उदक घालता, आनीक इल्ले बरें ताचें मूळ सोडून घेवन मातयेनी बरी घालता. ताचे उपरांत ताणें फळ दिनातल्यार मागीर ताका कातरांचें सामान म्हूण घेवन देवाचे तर सांगता. पूण कितें गे म्हळ्यार जायते फावटी कितें जाता आमकां रूख आसा पळय जीव आसतना कळी जाता. जीव आसतना रुखाक कळयता हांव जीव आसा या आमी फळ दिते आसा म्हूण घेवन. पूण मेल्ल्या रुखाक केदेंकच कळी जायना. तो चिंता जीव आसा म्हूण घेवन. पूण सुकून गेल्लो रूख आपल्याक केदेंकच कळी जायना आपूण सुकून गेला म्हूण घेवन. त्याच प्रकार पवित्र आत्मा आमचे देव वयताना आमकां कळटा, पवित्र आत्मा आमकां सोडून गेलो आमकां कळना. तशेंच आमी जीव आसतना आमकां कळी जाता आमी जीव आसा म्हूण घेवन. आनी केदार आमकां कातरून उडयतात पळय या त्या फांट्या बरी आमकां सुकूंक सोडतात पळय, ताच्या उपरांत आमकां कळी जायना आमी सुकून गेला म्हूण घेवन. पळय आमच्या तोंडांत बेश्टे म्हणी प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया या मागणे राजा पुरो आसा, पूण भितरल्यान आमकां शांती आसा गी, समाधान आसा गी. ताजे अर्थ कितें? आमी भितरल्यान संतोशान ना जाल्यार, भितरल्यान ती शांती ना जाल्यार, आनीक आमी बोगसूंक तयार ना जाल्यार, आनीक आमी एकामेका समाधानान जिवंक आमी तयार ना जाल्यार अर्थ कितें जावन आसा आमकां तें कातून घाला म्हूण घेवन अर्थ. आमी जिवच्या एकवटान नात म्हूण घेवन अर्थ. कित्याक म्हळ्यार जिवच्या एकवटान आसल्या वरी ते मेळा जे आसले ते सार ते अंश आमकां ते आनीक लाभतना देखून आमचेच सक्तीन आमी जियेतना तशें आमकां जाता. आमी आयकुया जोहांचो वांजेल अवसर 15 आनी वड 6 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 6 कितें सांगता आमी आयकुया. म्हजे थंय रावा नाटलेल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले. म्हजे थंय रावनी आनी फळ दिनातल्यांक फांट्या बरी ते कातन उडयतले. आनी तो सुकून वेतलो. मागीर तो सुकून वेतलो. ताचे उपरांत ताकाच कळी जायना आपूण सुकून गेला म्हूण घेवन. तो आनीक चिंता जीव आसा, आपूण आनीक मागण्यांत आसा, आनीक राजार करना आसा, पूण तो सुकून गेला ताका कळीत जायना. कित्याक ताका फांट्यातान त्या रुखातान विंगड करून दवरला. आतां सवारचें म्हळ्यार कितें? सवारचे बेंडचें म्हळ्यार कितें ते बी आमी आयकुया. हेब्रेंक बरयलें पत्र अवसर 12 आनी वड 5 कितें सांगता. हिब्रूस चॅप्टर 12 वर्स 5 कितें सांगता आमी आयकुया. आपले पूत कशें देवान तुमचे लागीं उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात तुवें. म्हज्या पुता सरस्पर तुका तिदवितना ताका चीत दिवंक सुका नाका. चीत दिवन ताका सुका नाका. तो तुका बेश्टायतना तुजें धैर्य सांडिनाका. कित्याक जांचो सरस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता.
कोणाचो देव मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता, तांकां तो तिदविता, तांकां तो बेश्टयता, तांकां तो उत्तरेची उतरां तो दिता. आनी कोणाक पण देवान सोंड सोडला या कातान सोडला ताजे लेगीत तो देव उलोवंकूच उलयना. आतां केदार आमकां देव बेश्टयता या आमकां तिदविता, कश्ट दिता ते सभा जाणांक नाका जाता. ते आमकां सवरूंचे बेंच म्हळ्यार ते जावन आसा. पूण अशें केल्ल्या वरी मात्र एक मनीस नितळ जावंक शकता म्हणजे त्या आमी आयकल्ले. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लेगीत उलयलां ते उतरां वरी सवर्ण बेंडून नितळ जाल्यार फांट्या बरी जाला म्हूण सांगता. मात्र न्ही आमी आयकूया सिराकाचो बूक अवसर 2 आनी 5 कितें सांगता. सिराक चॅप्टर 2:5 नित्य मनशाक कश्टाच्या आकट्यान घालनासता ताची तपासणी करीजे म्हूण सांगता. सिराकाचो बूक अवसर 2 आनी 5 कितें सांगता. कित्याक भांगार उज्यांत घालून तपासतात आनी देवाक मानवताल्या मनशांक कश्टांच्या आकट्यांत. पळय देवाक मानवतल्या मनशाक कश्टाच्या आकट्यान घालनासता ताची तपासणी करूंक जाय म्हूण सांगता. मात्र न्ही जाणवेचो बूक अवसर 3 आनी 5 ते 7 कितें सांगता. विजडम चॅप्टर 3:5-7 कितें सांगता आमी आयकूया. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक देवान तांची परीक्षा केली आनी आपणा सवय आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयले. हे कश्टा वरी देवाची परीक्षा करता. तो म्हणजे सांगता आसूंक योग्य की न्ही म्हणून तो परीक्षा करता आनी तो योग्य जाल्यार ताका तो भरपूर आशिर्वादांनी भरता म्हूण सांगता. मुखार भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली. तांचे जडतेच्या दिसा ती परजळटली. सर्व्या मदल्या किटां परी ती धांवतली. वय जडतेच्या दिसा त्यांनी पळजळचे खातीर आमी ह्या संवसारांत एक संवसाराचो उजवाड जावन या पृथ्वीचे मीठ जावन हेरांक आमी देख जावन रावचे खातीर तो उजवाड जावन रावचे खातीर हे कश्ट हे दगदणी म्हण देवाचे उतार आमकां सांगता. देखूनच जायते पळय संवर्तना बेंडतना कोणाक नाका जाता त्याला आमी कातरेचे पडटा. देखूनच हे समजूं जाल्यार अनेक आमी देव जेजून अनेक एक ओपार आमकां सांगला ते आमी आयकुया. माथ्याचो वांजेल अवसर 13 आनी 26 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 13:24 आमी आयकुया. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गीचे राज्य अशें म्हूण येत. एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपलें. एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपलें. पूण सक्कळ न्हिदोन आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गवा मदें नेर ओंपून गेलो. पालवी पुटून कणसां येताना नेरीत दिश्टी पडलो. तवळ धनियाचे वावराड येवन ताचे लागीं म्हणाले, धनिया तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपुल्लें न्ही तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो. आतां हे नेर कितें जावन आसा. आतां गोव आमकां कळी जाता वयमू गोवाचे कणशे तुमी पळयलात. आतां नेर आसा पळय पळोवंक की गोवाचे कणशां बरीत दिसता. पळोवंक सेम गोवाचे कणशां बरीत पूण ते गोव न्ही. आतां गोव कितें करतात आमी खाणा खातीर आमी ते उपयोग करतात. पूण नेर ते केवळ एक तण ते जावन आसा. कन्नडांत ताका हणजी गिकाले म्हणटा. हणजी म्हणटात. एक गोदी म्हणटा ताका हणजी म्हणटात. पूण ते खाणा खातीर आमी उपयोग करना. ते एक वेस्ट जावन आसा. पूण दुस्मान कितें करता गोवा मदेंच थोडे नेर घालून तो ओंपता म्हूण सांगता. आतां हे कितें गे म्हळ्यार गोव म्हळ्यार एक भावार्थी मनशाक आमी सरी करी. एक कोण पळयतात सत्यान तो भरला पळयतात बळान तो भरला जेवच्या एक वडान तो आसा त्या भावार्थी मनशाक आमी सरी करी. आतां नेर म्हळ्यार आपळे पळोवंक तो भावार्थी मनशा बरी दिसता पूण तो भावार्थी न्ही. भायल्यान तो भावार्थी हय पूण भितरल्यान तो भावार्थी न्ही. हाचे पयले बी हांवें सांगलें आसा पवित्र सभे भितर जेजेबेलेचे आत्मो सलोन आसा म्हणून. पवित्र सभे भितर रावनच जेजेबेल ताचें खोटें काम तो करनासा म्हणून. मात्र न्ही देवसर सयत देवदूतांचो वेस घालूंक शकता म्हणून. जायते बरें तुमी आयकला वयमू देवसर केन्नाय ताचो वेस दाखोवन तो येना. केन्नाय तो देवदूताचो वेस घालूनच तो येता. केन्ना आसा पळय बोलपो जावन येना शेळीत जावन येता. म्हळ्यार भावार्थीचो वेस घालून येता पूण तो भावार्थी न्ही. आतां कोण अशें जावन आसात नेर कितें जावन आसात पळय. आतां सभा जाणां इतलें शिकोवन आयकले उपरांत आनी शिकोणदारा विरोध व्हायचे शिकोणदाराचे शिकोवणेचे विरोध व्हायचे या तांचे नांव पाड करचे या तांचे मदें तंड करचे पंगड करचे या देवाची महिमा सोरचे. म्हाका मान दिजी म्हाका महिमा दिजी मुजें नांव उंच उबरेजी सांगता म्हाका शाबसकी दिजी म्हाका सलाम करीजी म्हाका सांगता फुगरीजी. थोडे लोक आसा देवाची महिमा सोरूंक ते पळयतात. म्हळ्यार म्हाका मान दिजी म्हाका महिमा दिजी सांगता म्हाका आयकजी म्हाका उंच उबरेजी म्हाका सलाम करीजी हांवें दिल्लें सजेशन घेयजी सांगता न्ही म्हाका फुगरेजी. आतां एक देवाचो आत्म्यान भरलेलो या देवाचो आत्मो आमकां हे आमकां प्रेरणा दिता की ह्या दुसऱ्यांचे कोणा म्हणे कीळ करचे कोणा म्हणे नीच करचे कोणाचे म्हणे नांव पाड करचे हे तांचे मदें पंगड करून कोणाचे म्हणे विरोध करचे म्हणे उलोवचे ह्या शिकोणदाराचे विरोध उलोवचे ह्या शिकोवणाचे विरोध उलोवचे. अशें सकल कर नासता जाल्यार हे सक्कडे जावन आसा नेर जावन आसा. हे खंयचे गोव न्ही हे पुरा नेर जावन आसा.
नेर गोवामध्ये रावनच त्यांच्या देवसराची कामां ती करनासा. आतां म्हाका कोणाचेर म्हाका राग द्वेश कोणाचेर ना. हांव आल्त रावन सांगता आसा कोणाचेर म्हाका राग येना द्वेश ना कांयच ना. पूण कोण म्हणी म्हजो मोगासूच तो जावं दी, म्हजी पत्नी जावं दी या म्हजी बायल जावं दी, ताजे मारिफाय सैतानाची कामां जाता जाल्यार म्हाका तें उक्तें सांगचेच पडटा. आनी ह्या खातीरच देवान म्हाका हांगासर रावयला. ह्या देखून देवान म्हाका हांगा उबो केला. कोणात आनी ते जावं दी. आतां तुमचो सांगता म्हजे संबंध एक आत्मीक संबंध तो जावन संवसारी संबंध न्ही. तुमी कोणी म्हजे कुटुंबाची न्ही. सक्कडे आमी आत्म्या मारिफत आमी आयकलें न्ही की पळयत आत्म्यान आमकां एकवट आयला हांगासर. पळयत आत्म्या मारिफत आमी सक्कडे भाव भयणी. आनी म्हजी एक आशा कितें म्हळ्यार जशी आमी हांगासर सांगात आमी मेळ्ळा एक दीस बापाच्या घरांत ते आमी सांगात मेळटलो खंडितान आमी मेळटलो ही म्हजी आशा. पूण ही आशा आसा पळय ते जारी जायना जो म्हणून थोडे देवसराची कामां जावन आसात त्या वेळार म्हाका खबर म्हळ्यार उक्तें सांगचेच पडटा. कित्याक भाव गोव जावन घेवन न्ही बगर नेर जावन घेवन तेणी कितें म्हणटात आतां विरोध करचे म्हळ्यार अर्थ कितें. कोणी एकलें शिकवण दवरचें शिकवण विरोध करता म्हळ्यार अर्थ कितें. आतां विरोधी कोण जावन आसा. देवसराचें नांव म्हळ्यार अर्थ कितें तुमकां कळयत आसा गी. देवसराच्या शब्दाचे अर्थ कितें तुमकां कळयत आसा गी. देवसराच्या शब्दाचे अर्थ जावन आसा विरोधी म्हणून घेवन. ह्या विरोध करतलो म्हणून ताका नांव जावन आसा विरोधी. कोणाचो विरोधी मनशाचो विरोधी गी ना. कोणाचो मनशाचो विरोधी न्ही, खंयचे बडव्याचो विरोधी न्ही, खंयच्या संताचो विरोधी न्ही. तो केवल श्रुत आनी देवाचो मात विरोधी तो जावन आसा. सगळे पवित्र पुस्तकाचे उतर ताका भायर आसा. सगळे पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ताका आसा. ताका जाल्यार बायबल क्विजाक आपोवन पळय फस्ट प्रायज ताका मेळटा. तितले देवाची ताची जाणवाय ताका आसा. पूण एकच एक उतर तो पाळयना. देखूनच तो देवाचो विरोधी तो जावन आसा. आनी कोण पळया अशें विरोधपणाचें काम करतात. ताणें सांगलें सारकें न्ही, तें केलें सारकें न्ही, ताचे जेणी सारकें न्ही, हाचे जेणी सारकें न्ही म्हणून ह्या कोण भावातंद आसा तांकां पयस करूंक या ताचे लेगी वचून घेवन कोणा विशयान नाका जाल्यार सांगचें. तूं हांगासर येनाशें आडोवचें, तंड करचें, पंगड करचें, ग्रूप करचें, कोणाचे विरोध म्हणून कितें म्हणून सांगचें हें पुरा ते विरोधीचें काम तें जावन आसा. आनी ते विरोधीचें काम जावन आसा नेराचें रूप. ती जावन आसा ही नेर. आतां तुमकां एक आतां तातूंतच आमी मुखार आयकुया. मुखार आमकां कळीत जातलें. मुखार आमी आयकुया. धन्यान जाप दिली एक दुस्मानाचें काम जाय हें. पण एक दुस्मानाचें काम जाय तर आमी वचून तो उमटून काडून रास घालुवे. पळय उमटून काडया गी सारता चाकर येवन घेवन उमटून काडया गी ताका नास करून उडया गी म्हणटना धनी कितें सांगता. तो म्हणालो नाका नेर बुड्डितना सांगत आस तुमी गोवी उमटिशात. पळय नेर बुड्डितना तुमी सांगता गोवी उमटिशात तुमी आपटोंक वचनाका म्हूण सांगता. आतां आमकां हे सवाल येवंक पुरो इतले एक नेर आसा इतले देवसराची कामां जावन आसा कित्याक देव तांकां कांय कितें गी तांची जर्ती करिना या तांकां नास करून उडयना. कित्याक म्हळ्यार तांचे थावनी थोडे देवाची योजना जावंक आसा. तांचे थावनी थोडी सेवा जावंक आसा. तांचे थावनी थोडे कामां जावंक आसा. हे आमी सारकें समजचे जाल्यार आमी हांगा मागीर पाटी येया. एक वळ आमी आयकुया पोरनेसोलांत एक उतर आसा. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 29 to 30 आमी आयकुया. निर्गमनाचो बूक अवसो 23 आनी वळ 29 to 30 पर्यंत आमी आयकुया. एकाच वर्सा हांव तांकां तुमचे मुखले धांवडोवचो ना. देव हांगासर पयलें कितें सांगता गे म्हळ्यार इस्रायल लोकांक बासयल्या गांवांत ते स्वाधीन केल्या उपरांत त्या बासयल्या गांवांत जायतीं राष्ट्र आसले, जायते जनांग आसले. तांकां सांगता की तुमी नाश करूंक जायची, तांकां सांगता की तुमी धाडूंक जायची आनी सगळो तो देश तुमी तुमचे स्वाधीन करूंक जायची. एकच एक जातींक तुमी थंयसर रावंक सोडिना जमून घेवन देवान पयलीं तांकां सत्र दिल्ले जोशुआक आनी मोइजेक. ताचे उपरांत आपले देव हांगासर सांगता हांव सांगता की तुमच्या मुखार धाडूंचो ना म्हणटा. कित्याक मुखार आयकुया. तशें केल्यार देश रितो जातलो. देश रित्यो जातलो आनी क्रूर मनजाती तुमकां पिडापीड दितल्यो. पळया आतां त्या काळार मोइजेच्या काळार आतांच्या काळा बरी जायतो लोक नातलो. तुमी आयकलां न्ही की अब्राहमाचे जानवरां सगळो गांव भरतलो म्हणून घेवन म्हळ्यार तितले लोकांचो संख्या मस्त उणें आसले. लोक मस्त खाली खाली आसतले आनी लोकांचो संख्या उणें जातना आपले क्रूर मनजाती येवन तांकां ग्रास दितले, तांकां नाश करतले. आतां पळय हांगासर देव कित्याक तांकां वाचूंक दवरता गे म्हळ्यार तांकां तो नाश करिना कित्याक गे म्हळ्यार तांचे सद्या लोकांचें रक्षण करचे खातीर. आतां ह्या लोकांक पुरा नाश करून उडयल्यार आतां देवाच्या लोकांचो संख्या उणो जाता आनी तांकां क्रूर मनजाती येवन घेवन या आनी कोण दुस्मान येवन घेवन तांचे दाड घालून तांकां नाश करून उडयता म्हूण घेवनच देव तांकां नाश जावंक सोडिना. म्हळ्यार तांकां इल्लेले हांव धांवयतलो एकूच फुडें हांव धांवूंक ना म्हूण घेवन. त्याच प्रकारच थोड्या लोकांक नेर जावन न्ही आमच्या मुखार रावंक दवरला जाल्यार तांचे थावनी आमकां एक रक्षा मेळोवंक आसा या तांचे थावनी थोडी सेवा जावंक आसा या तांचे थावनूच देवाची योजना कार्यगत जावंक आसा. मागीर तांकां जरतेक उबे करतात गे या तांचो आत्म बाचा जाता की ते देवाच्या हातांत आसा. पूण हांगा आसचे वरेक तांकां तो हुमटी नाका म्हणून घेवन देव सांगता. आतां आनीक बरे रितीन समजचे जाल्यार आतां जुदास कोणा मिसले
कोण जेजू मिसले वयमू जेजू कळीत नातले यो म्हाका विश्वासघात करता म्हणजे जेजू कळीत नातले गी कळीत असले जेजूक हर एकल्यांचे अंतस करून तो जाण आसलो जाल्यार जुदासाक तो विसता वयमू कित्याक विसता आपणाक विश्वासघात करूंक कसो जेजू कळीत असल्यार ताका विसरून करता मात्र न्ही ताका एक जबाबदारी दिता तो पयशांचे थाली ताजे लागीत आसतले वयमू पयशांची थाली ताकाच दवरतले आनी ताका पयशांची जोडवाची आशा बी ताका आसले ते काम आमी करतलो मात्र न्ही मागीर 3 वर्सां उपरांत ताणें वचून घेवन जेजूक पाराधीन केल्लें आनी हो एक प्रावद जावन आसा जेजूक पाराधीन करतले म्हळ्यार प्रावद पोरनेसलान ऑलरेडी ते बरयल्ले आसा जुदासा विशयांत आनी ह्यो प्रावद जारी जावचे खातीरच त्या जुदासाक ताज्या पंगडांत जेजून दवरले ते प्रावद जे जारी जाल्ले पेद्रो आपल्या शिकोवण्यान ते सांगता आमी जाल्यार आयकुया ॲक्ट चॅप्टर 1 वर्स 20 कितें सांगता धर्मदूताची कृत्या अवस्तर 1 आनी वळ 20 कितें सांगता आमी आयकुया किर्तनाच्या पुस्तकांत अशें बरोवन आसा ताचें घर पणगील पडूं कोणीय तांतू बिडार करिना जावं आनी ह्या भायर अशेंय बरयलेलें आसा ताचो हुद्दो आनी एकलो घेवं हे जुदासा विशयान जाल्लो प्रावद जावन आसा अशें जायते प्रावद पोरनेसलान जाल्ले आसा मागीर ते जारी जाल्ले आसा आतां पळया जेजूक जेच्या उज्या कुशन एकलो सोर आसता ताका जेजू निमाणे घडी काकोल दाखयता आनी जायते लोक त्या सोराचे फॅन जावन गेल्यात हांव निमाणे घडये जेजू लेगीत बॉक्सांनी मागता ह्या काकोल जोडटा आनी निमाणे घडये हांव आत्म बचाव करता म्हणून तशें न्ही तो बी एक प्रावद जावन आसा आपल्या जायत्या परिवारांत कैद्यांक तेणें वेल्या म्हणून किर्तनाच्या बुकान ते कडेन बरोवन आसा मात्र न्ही आपल्या आंग वसर तेणें सोडती घालतले म्हणून घेवन आनी जायते प्रावद कित्याक पयले बरोवन आसले मागीर ते जारी जाले म्हळ्यार तस्सो देवान धाडलेलो तस्सो देवान मागलेलो तस्सो देवाचो पूत म्हणून साकटांक कळी जावचे खातीर मात्र साकटांक ते वळखूंक जायची देवान धाडलेलो कोण देवाचो पूत कोण तो कशें येता ताका कशी ताची वाट तयार करूंक जायची हे अंकवर चली मुखांतर तो ताचे जल्म जाताले म्हणजे इजायाच्या प्रावदीन आमकां आयकूंक मेळटा खंयचे काजरे स्त्रिये मारिफत न्ही अंकवर स्त्री येताना ताचे जल्म जावंक आसले म्हणून हे देखून हे पुरा आसा आपले हे प्रावद जावन आसलो आनी प्रावद जारी जावचे खातीरच जेजून ते जुदासाक आपल्या सांगाता ताणें दवरले ताजे मारिफती थोडे कामां जावंक आसले म्हणून पूण जुदास मागीर पळया आतां दुडवाची एक थैली घेतलो ताजे बी ताका दुडवाची आशा आसली तेच थैली वचून ताणें जेजून दुसऱ्याक दिल्ले जाल्यार पेद्रूक ह्या जुवांक दिल्ले जाल्यार आनी तांचे बी नियत पाड जाल्ले जाल्यार न्ही गी पळय आतां तुका कशें नास जावंक वचूंक कितें आसा हांतून तो दुडवाची आशा करून घेवन ताका दुडवाची ताका रूस लागता आनी ते दुडवा वरीच तो मागीर जेजूक तो विकून सोडता देखूनच हे पुरे एक देवाची योजना जावन आसा देखूनच आपले ते नेर आसल्यार आपले देव थोड्या काळाक दवरता पूण केदारा पर्यंत दवरता आतां पाटी वचून मुखार आमी आयकुया लुवण पर्यंत दोनी सांगाता वाडूंक सोडा लुवणे वेळार लुवन तेल्यांक हांव सांगतलो पयले नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा उपरांत गोव म्हज्या तुप्यान बरा पळय लुवण पर्यंत तांकां अवकाश आसा नेर असले जाल्यार गोव जावेत तांकां मन बदलूंक घेत तांणी जिणी बदलूंक घेत ताचे उपरांत ताणें मन बदलिना जाल्यार मागीर लुवण्या वेळार तांकां उज्यांत लासिचें पडटा देखूनच तेळा आमकां सवरूंक जायचे तेळा आमकां बेंडूंक जायचे म्हळ्यार अर्थ तो जावन आसा आनी आमकां केदार आमकां बेंडटना सवरतना तिरतना बेश्टयतना आमकां तें आयकूंक नाका मागीर इत्तगत जातली मागीर तांकां वाडोवंक सोदतले मागीर लुवण्याच्या वेळार ताका नासकां उडयतलो आतां कातरून उडोवचें म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार आतां कातरून उडोवचें म्हळ्यार तांकां जीवशेमाचें म्हळ्यार अर्थ न्ही तांकां जीवशेमाचें ताका नास करचें म्हणून अर्थ न्ही आतां हे आमकां समजचें जाल्यार आमी एक मनशा विशयांत आमी इल्ले नियाळ करया आमी आयकुया पोरनेसलांत सामुएलाचें पयलें पत्र अवसर 8 आनी वळ 5 तांचें हेडिंग कितें बरयलां आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पत्र अवसर 8 आनी वळ 5 कितें सांगता आमी आयकुया इस्रायल एक राय मागता कोण राय मागता इस्रायल प्रजा एक राय मागता आतां पळया इस्रायल कित्याक राय मागता इस्रायलाक राय नासलो गी एकलो राय आसलो वयमू त्या आमी एक गीत गायलें न्ही गी जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हल्लेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड
इस्रायल राय मागता आमकां राय आसा गी ना जेजो आमचो राय वय मू कोणी अधिकारी येवन दी खंयचेय गव्हर्मेंट येवन दी कोणी फुडारी येवन दी या कोणचो राय येवन दी या डेमोक्रेसी वचून डिक्टेटरशीप येवन दी आमचो राय केजे कसं बदलना वय मू आदी बी जेजूचो राय आतां बी जेजूचो राय आनी ससनाच्या ससनाक तसो राय तो जावन आसा संवसारान कितेंय घडोवन दी आमचो राय मात्र बदलना पूण हांगासर पळया इस्रायल लोकांक राय जायची आतां राय सामकें एक कारण आसलें कित्याक म्हळ्यार इस्रायल प्रजा आपले इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्यान भायर येयल्या उपरांत तांबडे दर्या उतरून घेवन बासेल्या त्या गांवांत येयल्या उपरांत आनी थंय येवन घेवन तांकां देव तांकां रावंक घर फावो करता दाका म्हणलें फावो करता तांकां खाण दिता तांकां पिवंक दिता तांकां ते दुस्माच्या हातांतल्यान तांकां शांती दिता मात्र तांकां कितें जाय हर एक कितें तांकां फावो करता कुळे प्रकार तांकां रावंक जागे दिता मात्र न्ही तांकां देवाच्या प्रवाद्यांक दिता न्याय कर दिता हर एक कितें जाय हर एक देव तांकां फावो करता पूण राय मात्र देव दिना कित्याक राय दिना म्हळ्यार सरेस्पो देवच तांचो राय जावन आसलो आदींच्यान सुरूतान अब्रामाचो राय तोच आनी नोयेचो राय तोच ताच्या उपरांत तसो तांचो राय जावन तो जावन आसलो पूण हांगासर इस्रायल लोकांक राय जाय जेवन बगता ताका कारण कितें गे म्हळ्यार ते घडता एलीच्या काळार आतां एली आसा पळय तो जावंक पुरो देव बिरेंद्रचो मनीस देवाचो सेवक तो जावन आसलो पूण ताका एक दोग जाण पूत आसले एकल्याचें नांव ओफनी आनी एकल्याचें नांव फिनेस म्हण घेवन ते दोगी जाण देवाच्या सेवकाचे पूत जाल्यार ते देवाच्या मंदिरांत ताणें काम करनासले पूण तांचे नियत सारके नासले ताणें जायते खोटेपण ताणें आदरून नासले ते आमी आयकुया कितें करनासले म्हण घेवन सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत अवसर 2 वळ 12-14 कितें सांगता फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 12 वर्स 12 to 14 कितें सांगता आमी आयकुया एलीचे पूत खोटे असले ते सरेस्पराची पर्वा करिनातले वा लोकां पासत याजका पाळूंक जाय त्या कायद्यांक लक्ष दिनातले कोणी एकलो बली भेटयतना मांस उकडून आसतनाच याजकाचो एक सेवक आपल्या हातांत एक त्रिशूल घेवन येतलो आनी तें खायलींत वा तोपल्यांत वा कडायांत वा कुंडल्यांत तोपतलो आनी त्रिशूलान वयर काडलेलें तें सगळें याजक आपणा पासत दवरतलो पळया याजका खातीर येयल्लो ह्या देवा खातीर येयल्ले पुरा बऱ्यांतले बरें वस्त तांणी येयलेचे पूत ते खावके जावन आसले तांकां बऱ्यांतले बरें सरबेचे या मासा कुडको तांकां जाय आसले आनी ते हितून भाजून आसतनाच या तोपल्यांत आसतनाच ते त्रिशूला वरें काडटले आनी आपणाक दवरूंक घेतले मात्र जायते खोटे कामां ते करनासले तांतूनच 22वे वळ आमी आयकुया फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 2 वर्स 22 आमी आयकुया एली उतर प्रायेक पावलो तेदना आपले पूत सोर इस्रायलितांक कितें करतले म्हूण ताणें आयकलें हांगासर सारकें दिवना तुमी इंग्लीश बायबलांत त्या कन्नडा बायबलांत वाचले जाल्यार हांगा सारकें बरयलां तांणी तांकां चेडवांचे पिशे बी आसले तांणी रेतीरेक येताल्या चेडवांक तांणी दोसून आसतले हे तांचे सांगता वायट कामी तांणी करनासले हांगासर सारकें ते तर्जुमो दिवना इंग्लीश बायबलांत ते सारकें आसा येयल्ल्या गेल्ल्यांक चलयांक तांणी उपद्र करनासले आतां चिंता आतां एक स्त्री जावन दी एक दादलो जावन दी रेतीरेक कितें येता ह्या मंदिराक ते कितें येतात ना देवाक मेळूंक ते येतात वयमू आनी येता तांकां जायते खंत आसता बेजाराय आसता दूख आसता वजें आसता जायते रीण आसता या कितें म्हणी एक संवसाराचे राटवळे तांच्या मनांत आसता चिंता तेणी रेतीरेक येयल्या उपरांत कोणी एकले चेडवाचो पिशे आसलो ताका वचून उपद्र येता येताली वचून घेवन सडील उतरां उलयता या पोस्ट उलयता या ताका म्हणी कितें उपद्र दिवचे या कितें म्हणी ताका केणचे अशें दोस्त जाल्यार ती मागीर पत्त्यान येवंक तेणी कबूल जातात की पळय हांगासर तेच जावन आसले एलीचे पोत तांकां चेडवांचे पिशे आसले आनी तांकां येतल्यांक आनी मुस्तांनी उपद्र ताणें दिवन आसले हे सक्कळी तांणी कामां करनासले हांगा देवाच्या सेवेन ताणें आसल्यार आपले बरें बरें तांणी तांच्या वांट्याक तांणी दवरूंक घेतले पण देवाच्या मंदिरांत काम करतना कितले भिरांतीन तांणी सेवाकारीचे मुळ्ळा खातीर एक दाखलो थंय जावन आसा हाचे पयलीं आमी आयकलां न्ही की तो कोणी एकलो गवळी बाप कितें दुडवाचे राशेंत न्हिदतलो म्हण घेवन ते दुडू पुरो कोणाचे आतां म्हणे एक सांगलें आसा हांगासर जाल्यार हे दुडो येता जाल्यार विधवेंचे काणीक या दुबळे दाटींचे काणी म्हणून पाद्र सांगलें तुमी आयकलां गी आनी ह्या दुडवाचे म्हळ्यार सांगचें अशें दुरुपयोग जाल्यार देव ते पळोवन ओगो रावता गी या कितें म्हणी अशें म्हळ्यार अन्नाडी कामां करतात ह्या भितर घालचे एक फावटी स्टानी बेजारान एक बरें एक उतार सांगलें म्हाका उडास आसा हांगा आल्तरितांनी सांगलें ताणें पयलें कुजनान काम करनासतना खंय ताणें इल्लें मार्केटीक पुरो वेताले इल्लें सामान पडोवन सामान पुरो हाडूंक ताणें वेताले आनी खंय म्हणी तांकां एक अशें दुबाव आसले खंय म्हणी काल्यार म्हणे लेका सर काल्यार म्हणे सरुणें जावन घेवन म्हज्या हातांत कितें 10-20 रुपया तशें जाल्यार म्हळ्यार ताका भिरांत तांकां आसलें खंय आनी तशें एक जायना जो देवाच्या मंदिरांत येयल्ले ते पयशे म्हज्या पॉकेटींत येना जो म्हणल्या खातीर हर एक पिट्यांक रेतीरेक येयल्या वेळार 500 नोट तांणी काणयेन घालतले म्हणजे तुमी आयकलां गी सांगला वय मू वय
कित्याक म्हळ्यार देवाच्या सेवकाचे पयशे ते जावन आसा 1 रुपया तिशें जावंक नजो. हांगासर तांणी दुडवाचेय बी आनी देवाच्या वांट्याचे बी तांणी परवा करिनातले, आपणा खातीर दवरून घेतले. मात स्त्रियांक तांणी उपद तांणी दिवन आसले. स्त्रियांच्या खबरेक ताणें वचून घेवन तांकां बी दसून तांणी आसले. पळय आतां रेतीर मध्ये जायते स्त्री येतात, खंय खंय तांकां येतात, तेणी येतात तांच्या कश्टा वरवीं. पूण हांगासर येयल्ल्यांक आमी उपद दिता, या कितें म्हणजे तांकां खोटें दिश्चें पळयता, या तांकां कितें म्हणजे तांचे नंबर घेवचे गी, तांकां मेसेज करचे गी, तांकां दोसचे गी. केन्ना म्हणजे ते स्त्रियेन अशें सांगिना जो की त्या मनशा वरवीं म्हाका रेतीरेक वचोंक म्हाका मोन येना म्हण घेवन. आतां हांगा बसता जाल्यार पळया, आमी सकाळी आमी मिक्स जावन बसता. चेडवान दुसरें अशें कांय ना, दादले स्त्रिये पुरा मिक्स जावन आमी बसता. कोणी आमचे सांगता बसतना पळय ते स्त्रियेक अशें बघना उठून वशा म्हण घेवन. कोणा म्हणजे ताचे हात लावचे, तांच्या आंगार अशे पडचे, या ताचे पांय लावचे, अशें पुरा जायना जो म्हण घेवन हें सांगचें. सपरा जाला जायना जो म्हण घेवन हें सांगचें. कित्याक अशें पुरा जाल्ल्या वरें कितें जाता, मागीर ती जावंक पुरो आनी मुखार रेतीरेक येना जाल्यार त्या भावा वरी ताचो आत्मो एक नाश जावन वता. कित्याक एक बरो एक दाखलो जावन आसा, देव मंदिरांत कोण काम करनासा, ह्या देव मंदिरांत तांणी येवन आसा, तांचे वरी असले खोटेपण जायना जो म्हणल्या खातीरच. मात्र न्ही हे ताणें पाताक कोणा विरोध करनासले ते बी आमी आयकुया. मुखली वळ कितें सांगता ते 25. एक मनीस अनेका मनशा विरोध पाताक करीत जाल्यार ताचे पसून कोणेय एकल्यान सरेस्परा कडेन विनंती करूं येता. पण एक मनीस मनशा विरोध पाताक करीत जाल्यार ताचे खातीर कोणा म्हणजे सरेस्परा कडेन विनंती करीत. पूण एक मनीस सरेस्पराचेच विरोध पाताक करीत जाल्यार ताचे पसून कोणाच्यान विनंती करूंक जाय. पुरा पातकां जावन आसा, सरेस्पराच्या विरोध जाल्ली पातकां ही जावन आसा, मनशा विरोधांची पातकां न्ही जावन आसा. सरेस्पराच्या मंदिरार रावन कितें म्हणे वायट आमचे थंय जाता जाल्यार हे सकट पातकां सरेस्पराच्या विरोध जावन आसा, न्ही खंयच्या मनशा विरोध. आनी असल्यांचे गत कितें जातले मुखार आमकां आयकूंक मेळटलें. आतां इतले पुरा जावन आसले पळया, यो येयली पळया, ताजे पूत कितें प्रकार करतले आमी ताळ्यान आमी आयकले. इतले परत ताका ताच्या कानान पडल्या उपरांत तो येयली कितें सांगता पळया. 23वी वळ कितें सांगता, तुमी अशें कित्याक करतात. सगळ्या लोकांतावन हांव तुमचे खोटे साली विशीं आयकतां. ना म्हज्या पुतानो, तुमी अशें करचें न्हय. पळय बरें कोंगटन, ना म्हज्या पुतानो तुमी अशें करचें बरें न्ही, तशें करचें बरें न्ही म्हणजे बरें मोगान आरोवन घेवन सांगते आसा. येयली ताका ल्हान भुरगे गी 2-3 वर्सांची, तांकां इतलें कोंगटां सांगूंक अक्कल असले मनीस ते. म्हळ्यार एक कितें जाता, एक प्राय केले दादले ते बरें कितें वायट कितें म्हणजे समजूंक शकतात असले एक जाणवाय असले मनीस ते. आनी येयली तांकां बरें मोगान सांगते आसा, तशें करचें सारकें न्ही, अशें करचें, एक खोंड घालून भायर घालचे बदलाक, या ताजेर कितें म्हणी एक्शन घेवचे बदलाक. तो येयली बी ओगो आसा पळोवंक घेवन. पळया ते मुखार कितें जावंक पावतलें म्हण घेवन. आनी अशें केल्ल्या वरवीं मुखार कितें जाता पळया आमी आयकुया. सामुएलाचें पयलें पत्र अवसर 4 आनी वळ 17 ते 18 कितें सांगता. 1 Samuel chapter 4 verse 17 to 18 कितें सांगता आमी आयकुया. दुतान जाप दिली, इस्रायलीत फिलिस्तिया मुखले पळून धांवले, जायते सैनीक मरून पडले, तुजे दोगी पूत ओफनी आनी फिनेहास मेल्यात, आनी देवाची सोल्ल्यापेट दुस्मानाचे अधीन जाल्या. पळया देवाची सोल्ल्यापेट आसून या पळय इस्रायल लोक सलवता, मात न्ही हे दोगी जाणां ओफनी आनी फिनेहास दोगी जाणां नासन वेता. आनी ही खबर आयकल्या उपरांत कितें जाता मुखार आमी आयकुया. ताणें देवाची सोल्ल्यापेटे विशीं सांगतस एली दरवट्या लागीं आसलेल्या आपल्या आसना वयलो पाटी परतून पडलो. तो म्हातारो आनी कुडीन मोठो आसलो देखून ताची गुमटी मोडली आनी तो मेलो. पळय येली किती शिक्षा लाभली. कित्याक म्हळ्यार ताणें देवाक लाभ जे आसले ते मान भुरग्यांक ताणें लाभ अशें ताणें केल्ले. देवाक ताणें मान दिवचे आसले पूण देवाचें पर्व करूंक ना, बगर ताणें भुरग्याचे पक्ष ताणें घेतले. ताका तिदू येतना बेश्ट येतना तो मोगान ताका सांगता. ताणें एक्शन घेत आसले. तो एक प्रवादी जावन आसलो. ताका देवान ताका अधिकार दिल्ले. ताणें आमी आयकलें न्ही की बेत वापरूंक तांकां अधिकार आसा की ना. एक बापायक आपल्या भुरग्याचे अधिकार आसा. ताणें तांकां भू सांगीत असले बरें करून तांकां या कितें म्हण करयत असले, कितें म्हण स्ट्रिक्ट एक्शन घेयत असले पूण घेवना देखूनच. आनी ते उतारी आमकां आयकूंक मेळटा. तातूंत 29 आमी आयकुया. सामुएलाचें पयलें पत्र अवसर 2 आनी वळ 29 आमी आयकुया. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 2 आनी वळ 29. तर तुमी म्हज्या बलयांचेर आनी हांवें भेटोवंक फर्मायिल्ल्या काणिकांचेर आशेचो दोळो कित्याक दवरतात. तूं म्हाका दिताय त्या मानापरा चड मान तुज्या पुतांक कित्याक दिताय. पळया तूं म्हाका दिवच्या मानापरा चड मान तुज्या भुरग्यांक तूं कित्याक दिता म्हणून देव हांगा विचारता. तूं असो म्हाका दिवचो मान काण घेवन तुज्या भुरग्यांक तूं दिते अशें.
तांकां तूं चड वर्ते रितीन तूं लेखते आसा आनी तूं म्हाका जावन मान या महिमा तांकां तूं दिवन आसा म्हणून आमी ती दिनासतना पळय तेन्ना आमी आयकल्ले वेळार आमी सवार नातल्यार बँडी नातल्यार कितें जाता गे म्हणून सवरून सो वेळ येताना तो हांगा बरें एक पोसलो घेवन ना म्हज्या पुतान तशें कशें न्ही म्हणून बरें मोगां सांगता तेणी आयकतात गी ते आयकनात सवर सो वेळ येताना तांणी सवरूंक ना देखूनच मागीर देवान तांकां कातरून उडयलें कशें म्हणून पळया ताकाय कातरून उडयलें मात न्ही ताच्या बापायकी कातरून उडयलें ताचे बी गोमटी मोडल्यो म्हणून आमी आयकले देखूनच असले एक घडीत इस्रायल लोकां मदें घडलें देखून ताजे उपरांत कितें जाता सामुएल येता वैमू सामुएल तुमकां कळीत आसा हन्नान देवा लागीं मागून घेतलेलो तो भुरगो जावन आसा आनी देवाकच तो समर्पीत करता ताजे उपरांत सामुएल व्हड जाला उपरांत तो देवाकी मानवता मनशाकी मानवता मात एक बळिश्ट एक प्रवादी जाता आनी इतलो बळिश्ट जाता की ताणें सांगलें हर एक उतरां बी देव सिद्ध जायशें करता मात न्ही ताज्या काळार आसा पळय एकत एक जू सैती जावंक नाका इस्रायलच्या देशांत एकत एक जू सैती जावंक सोडून वतले एक बळादीक एक प्रावधी तो जावन आसलो पूण पळय एक मनीस एक बरो एक प्रावधी जावंक शकता बरो एक सेवक जावंक शकता एक देवाचो एक बरो एक विश्वासी सेवक जावंक शकता पूण एक बरो बापायक जावंक जायते पटी चुकतात हांगा एली बी चुकलो तशेंच हांगा सामुएल बी चुकता कित्याक म्हळ्यार ताजे उपरांत परत्यान कितें जाता त्या आमी रावयले वळ परत आमी आयकूया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 8 आनी वळ 1 तान आमी आतां आयकूया इस्रायल राय मागता ते आमी आयकूया कितें जाता आमी आयकूया आपले म्हातारे प्रायर सामुएलान आपल्या पुतांक इस्रायलाचे न्यायकर्ते केले ताच्या मलगड्या पुताचें नांव जोएल आनी ताच्या दुसऱ्या पुताचें नांव अबिया ते बेरशेबा न्यायकर्ते जावन आसले पूण ताचे पूत ताच्या वाटांनी चल्ले नात पळय ताचे पूत ताच्या वाटांनी चल्ले नात तांणी आपलो फायदो सोदून लंच घेतलो परत हेणे बी फायदो सोदलो आनी लंच घेतलो आनी न्याया विरोध निर्णय दिले पक्षापात केले व न्यायविरोध पक्षापात केले निर्णय घेतलो परत्याने तेच हिस्ट्री परतून हांगा रिपीट जाते आसा एलीच्या काळार कितें जावन जाल्लें पळया आतां परतून सामुएलाच्या काळार जावन आसा कित्याक सामुएल जावंक पुरो देवाक तो विश्वासी पूण पुतांक एक बरो बापाय जावंक तो चुकलो बरी देख दिवंक तो चुकलो आतां हे पळयला उपरांत इस्रायल लोकांक एक तराची कारांदे जाता हे कितें हर एक पटी बापाय बरो असलो पूत बरो वचना तशें म्हण घेना आतां आनी मुखार आमकां अशें एक जावचें नाका म्हणल्या खातीर ताणें वचोन घेवन आतां राय मागतात आनी राय मागतना पळया देव पयले हे सामुएलाक ते पसंद जायना देवाकी पसंद जायना कित्याक म्हळ्यार देव सांगता तांणी तुजो न्ही म्हजो तांणी तिरस्कार केला म्हण सांगता जाल्यार देव सांगता आसूं न्ही ताणें मागला न्ही की दिता म्हणून तो दिता आनी दितना पळय तुमकां कळीत आसा इस्रायलाचो पयलो राय कोण साऊल वैमू तो साऊल राय आसा पळय साऊल तो राय जावन ताका आपोवणें मेळतना पळय तो बारी एक खालतो मनीस तो जावन आसलो बारी एक देवबिरंदसो मनीस तो जावन आसलो थंय इतले बरें खालतेपण आसले की म्हळ्यार ताका ते हुद्दोच ताका नाका आसले तितले खालतेपण ताका थंय आसले कांय अहंकार ना कांय एक द्वेश ना कांय एक कितें मेळेपण तो ना आनी पळय ताका राय जावचे अवकाश येतना तो कसले एक उत्तर सांगता आमी आयकूया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 9 आनी वळ 21 कितें सांगता सामुएलाचें पुस्तक अवसर 9 आनी वळ 21 साऊलान जाप दिली हांव इस्रायलाच्या कुळयां पैकी भोव ल्हान आसलेले बेजमीचे कुळये न्हय हांव ल्हान एक बेजमीचे कुळये असो न्हय आनी बेजमीच्या कुळयांतल्या कुटुंबा पैकी म्हजें कुटुंब भोव ल्हान न्हय पळय कितले ल्हान म्हणजे तो वळखता पळय आपणाची परिस्थिती कितें आपणाचें स्टेटस कितें हांव खंयसर हांव आसा असो एक हुद्दो जोडूंक हांव योग्य म्हणून कशें खालतेपणी तो एक वळखता पळया मात्र न्ही ताजे उपरांत तो राय जाल्ल्या उपरांत तो देवभिरांतेन तो आसता खंयचे झुजाक तो गेल्यार तो जैत जोडटा पुरा बरेपणांत आसता पूण कितें जाता गे म्हळ्यार तरे पटी देवाचो आदार आमकां भरपूर मेळतना देवान जायते ग्रेस्काय आमकां मेळतना देवाचे जायते आशिर्वाद आमकां मेळतना कितें जाता गे म्हळ्यार आमी तो आदार दवरूंक येता आशिर्वाद दवरूंक येता ग्रेस्काय दवरूंक येता आनी देवाक आमी सोड सोडटा हांगासर सावलाच्या जिणेंत तशेंच जालें ताका जायते आशिर्वाद मेळ्ळे जायते बरेपण लाभले आज ताका देवाची ताका पर्व जावंक ना ह्या देव ताका नाका जालो ताका आतां चड ताच्या हुद्द्याची आपणाचीच खुशी करूंक या आपणाच्या लोकांक मनोवचे खातीर तो जी येता आनी हे पळयल्या उपरांत देवाक ते पसंद जायना त्या वेळार देव सामुएलाक आपोवन कितें सांगता आमी आयकूया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 15 आनी वळ 11 कितें सांगता फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 15 वर्स 11 कितें सांगता आमी आयकूया हांवें साऊलाक राय केलो म्हूण म्हाका सुरसुरे भोगतात कित्याक तो म्हजे तावन पयस सरला आनी म्हजे आदेश ताणें पाळूंक नात म्हजे आदेश ताणें पाळूंक ना कित्याक म्हळ्यार एक कडेन
देवान ताका झुजाक म्हूण धाडले आनी देवान ताका सांगून धाडले थंय गेल्ल्या उपरांत सक्तांक कितें नाश करची दादल्यांक तशें स्त्रियांक तशें भुरग्यांक तशें मन जाती गोरवां कितें सगळें म्हळ्यार पुरा तुमी नाश करून उडयचे म्हूण सांगता पूण थंय गेल्या उपरांत तो आपणाचीच खुशी करता हो हे बोकरे बरे आसात हे पाडे बरे आसात हे आमी दवण घेया म्हण घेवन बरे बरे आसले तो दवण घेता आनी ते नाका जाल्ले उरल्यांक परतो जीवशे मारता आनी हे देवाक पसंत जायना आनी तें उतर येवन घेवन सामुएल प्रवादी ताका सांगल्या उपरांत आपणाचे पाताक तो वळखून तो पयले तयार आसना आनी ताचे उपरांत आपणाचे पाताक तो वळखता आनी कशें वळखता ते बी आमी आयकुया तातूंत 24 आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 15 आनी 26 कितें सांगता सावलान सामुएलाक जाप दिली सावलान सामुएलाक जाप दिवन म्हणलें हांवें पाताक केलें कित्याक हांवें सरेस्पराचो आदेश आनी तुजी उतरां पाळोवंक नात हांवें लोकांच्या बियाक लागून पळया लोकांच्या बियाक लागून तांचें उतर आयकलें पळया लोकांच्या बियाक लागून हांवें तांचें उतर आयकलें आमकां सांगता पळया तो देवाक भिवचे बदलाक लोकांक भियेता आतां लोकांची भिरांत म्हळ्यार कितें ह्या देवाची भिरांत म्हळ्यार कितें आमी कोणाक म्हणे भियेता जाल्यार ताचे अर्थ कितें कोणाक आमी चड मान दिता पळय तांचो मात आमकां भिरांत आसता वयमू कोणाक आमी चड मान दिता पळय तांची आमकां भिरांत आसता जर तर देवाक आमी चड मान दिता जाल्यार देवाची आमकां भिरांत आसता आनी लोकांक जर तर आमी चड मान दिता जाल्यार लोकांची आमकां भिरांत आसता हांगासर ताणें देवाक मान दिवचे बदलाक लोकांक तो चड भियोन चलता आनी लोकांक ह्या मनशांक भियेनाका म्हणून जेजून जायते पटी सांगले आसा आमी आयकुया मातेवचो वांजेल अवसर 10 आनी 20 आनी 6 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 26 कितें सांगता देखून मनशांक भियेनाकात मनशाक तुमी भियेनाकात दांपून आसा ते सक्कड उक्तें जातलें वय मनशांक भियेनाकात म्हूण सांगता तर आमी कोणाक भिवंक जायची ते बी आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवसर 12 आनी 5 ते 6 कितें सांगता लूक चॅप्टर 12 वर्स 5 to 6 कितें सांगता पूण कोणाक तुमी भियेत जाय तें हांव तुमकां सांगता जीवशी मारले उपरांत येम कोणान उडोवची पदवी आसा ताका तुमी भियेया पळय ताका मात तुमी भियेया म्हणून सांगलां तांकां म्हूण सांगूना ताका मात तुमी भियेया ताका म्हळ्यार समजता वयमू एका वचना भोववचना सिंगुलर प्लुरल आमकां समजता वयमू तांकां म्हूण सांगूना तांकां म्हळ्यार बडवे देवदूत मनीस जायते लोक येयले पूण ताका मात कोणाक जीवशे मारल्या उपरांत येम कोणाक वचून लासूंक कोणाक पदवी आसा पळय ताका मात तुमी भियेचें म्हणून सांगता हांगासर सावलाक आसा पळय देवाची भिरांत ना बगर मनशांची भिरांत आनी मनशाची भिरांत ते वर येवप पळय ताका पाताक केल्ल्या उपरांत ताका आनीक या पळय ताका पातकाची कांतवणी ताका भोगाना पाताक ताणें केला पूण जाल्यार ताका पातकाची कांतवणी ताका ना तो आसा पळय आपणाचें मान उरूंक तो पळयता इतले पर्यंत जाल्ल्या उपरांत आपणाचो मान उरूंक पळयता आनी मुखार कितें सांगता आमी आयकुया आतां पाटी वयशा सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 15 आनी 30 आमी आयकुया 15 वर्स 30 पूण ताणें जाप दिली हांवें पाताक केलें तरी म्हज्या लोकांच्या मलगड्या मुखार आनी इस्रायला मुखार म्हजो मान उरय पळया लोकांच्या मलगड्या मुखार आनी इस्रायला मुखार म्हजो मान उरय म्हूण सांगता पळया कितले पाताक जाला देवा मुखार हांवें पाताक केला म्हळ्यार ताका कांय पळोवंक वचूंक ना आनी की ताजो मान उरूंक तो पळयता जायते फुडें आमच्या जिवितांत अशें भोगता जाता जावं की पुरो आमी पाताक करता पूण पातकाचें दूख आमी धरिना बदलाक लोकां मुखार आनीक की आमी न्यायनितीन आसाव आनीक की आमी मानान आसाव आनीक की आमी नितीवंतपणी जीवन आसा आमी दाखोवन दिता आनी हाचे पळय तुमी आयकल्लें आसा सावलाने पाताक केले दावीद रायाने पाताक केले सावलान वचून घेवन कोणाला एक बॉक्साने मागले सामुएला कडेन बॉक्साने मागले वयमू पूण दावीद रायाने पाताक केल्या वेळार नातान प्रवादी येवन ताका सांगता तुवें पाताक केलें म्हणून घेवन ताणें नातान प्रवादी कडेन ताणें बॉक्साने मागूंक ना बदलाक सीदा वचून ताणें दावीद राया लेगीत बॉक्साने मागले वयमू आनी देवान ताका बुक्षी लेगीत ना बुक्षिले मात न्ही जायते आशिर्वादांनी ताका भरले वयमू पळय मनशा लेगीत कुमसार जावचे आनी देवा लेगीत कुमसार जावचे म्हळ्यार व्यत्यास हो जावन आसा एकलो मनशा लेगीत वचून घेवन आपणाची पातका तो वळखता आनी एकलो सीदा देवा लेगीत वचून घेवन पातका तो वळखता हाजे उपरांत जाल्यार आनीक दोग जाणां सुकून पडटात नवे सल्ल्यांत एकलो पेद्रो आनी एकलो जुदास आतां जुदास सुकून पडल्या वेळार तो आपणाचे पाताक कोणा लेगीत वळखता ते आमी आयकुया मत्तेचो वांजेल अवसर 27 आनी 3 ते 4 मॅथ्यू 27 वर्स 3 to 4 आमी आयकुया मॅथ्यू 27 वर्स 3 to 4 तो वळताका पराधीन केल्लो तो जुदास जेजूक मरणाचें फर्माण दिल्लें तें पळोवन आपल्या अंतस्कनाचे खांतवणेन विरार जालो आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी मतबाऱ्यांक दिवंक म्हण पाटी वन गेलो तो म्हणलो हांवें पाप आदारलें निरपराधी निरपराधी रगत हांवें विकृत केलें
पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले ते ताका जाप दे म्हणाले आमकां तें पडून वचोंक ना पळय आमकां ते पडून वचूंक ना तूंच तें पळोवन घे तूंच ते पळोवन घे पळया आतां मनशाले गे असो आमी पाताक आमी वळखता जाल्यार यानी की आमी मनशाले कुमसा जाता जाल्यार तांकां ते इतलें सांगतले आमकां ते पळोवन वचूंक ना कित्याक तांची पातकां आसात गिना तांचे खंत बेजारी आसात गिना तांचे ते वजे व्हड जालात गिना तेणे भोगसूंक शकतात गी पूण पळया तांतून असो वयर आमी आयकुया पेद्रो बी सुकून पडलो पूण पेद्रोन कितें केलें 26:75 थंय वयर आसा तवळ पेद्रूक उगडास आयलो जेजून म्हणल्या उतरांचो कोंब्यान सात घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय आनी भायर वचून तो गळगळ्यान रडलो पळय भायर वचून तो गळगळ्यान रडलो म्हणून सांगता खंयच्या मनशा वेल्याक वचून ताणें दूख सांगूंक ना बदलाक मतीन तस जावंक पुरो जेजो लेगीत ताणें भोगसाने मागले आसूंक की पुरो मागीर ताका जावंक पुरो एकांतोनी ताका भोगले जेजो म्हाका भोगशीत घे म्हूण घेवन ताकाच देवदूत जेजोचें जिवंतपण जाल्ल्या उपरांत देवदूत त्या स्त्रियांक सांगता पयले वचून घेवन केफासाक सांग तो जिवंत जाला म्हूण घेवन पयलो वचून केफासाक सांग म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार ताजें थंय आसूंक पुरो देव म्हाका भोगशीत घे जेजो म्हाका भोगशीत घे म्हळ्यार कांतोनी ताका आसलें पण जेजून ताका भोगशिल्ले मात्र न्ही ताका तो परत्यान तो स्विकारी करता आनी पयल्यांचे परस चड ताका मानान या आनीक चड ताका पळयता सक्त्यान तो ताका भरता आमी पाटी येयल्या वेळारांत आमकां आनीक चड सक्त्यान आमकां भरता तशेंच आतां आमी पाटी वशया पळया सावल पळया आपणाचो मान उरोवंक पळयता आपणाच्या पाताक वळखल्या उपरांत तो आपणाचे कितें जाता ताका देवा थंय तो दूख धरिना ताच्या उपरांत पळया तो दावीद रायाचो मोसोर करता ताका जीवशी मारूंक पळयता ताच्याच एक पुताक तो बुरशे उतरांनी गाळे दिता मात्र न्ही ताच्या उपरांत मेल्ल्या सांगता संपर्क करतले त्या स्त्रियेक सोदून घेवन तो वेता जायती पथकां तो करता पहिले ताणेंच ताणें मेल्ल्या सांगता संपर्क आसले लोकांक ताणें भायर धांवून आयिल्ले पूण निमाणे घडये तांकांच तो सोदून घेवन तो वयता जायते कितें म्हणटा देवाचे विरोध जायते पातां करता देव ताका सोण सोडता आनी निमाणे तो आपणाकच तालवार घालून घेवन तो जीव करून घेवन तो मरता पळया एक कातरलो रूप म्हळ्यार असो तो जावन आसा पूण पळया आतां सावलाच्या जिणेंत अशें जालें देखून दावीद रायाच्या जिणेंत अशें जायना जो म्हणल्या खातीरच देव दाविदाकी अभिषेक करता सामुएला मुखांतर ताका बी पळयता मातशें देणें मेळटा पूण तो एक दिसांनी तो राय जायना बदलाक 13 वर्सां ताका लागता ताका राय जावंक सावलो एकच दिसान राय जाल्लो पूण दावीद रायक राय जावचे खातीर 13 वर्सां लागता कित्याक म्हळ्यार ते 13 वर्सां कितें जाता की म्हळ्यार यस सावला मारिफात ताका जीवशी मारूंक की ताका नाश करूंक तो पाटी येयल्या वेळार तो माट्यांनी या गुड्यांनी या अरण्यांत थंय हांगा तो भोंवन थंय हांगा धांवन तो आसलो आनी तो धांवन आसतना तुमकां कळीत आसा तो किर्तनां बरोवंक घेवन आसलो आनी त्या वेळार एकच एक ताणें पाताक सती करूंक ना तो कश्टांत आसलो आनी इतले कश्ट ताका मेळ्ळे की आनी ताच्या उपरांत तो राय जाल्या उपरांत तो पळया राय जाल्या उपरांत आपणाची पयलींची परिस्थिती तो विसरना पळया कशें आपल्या किर्तनांनी तो आपणाची पयलींची परिस्थिती कशें तो उडसाक हाडटा पळया किर्तनाचो बूक अवसर 119 आनी वोळ 140 आनी 1 कितें सांगता साम चॅप्टर 119 वर्स 141 कितें सांगता आमी आयकुया हांव किरकोळ आनी तिरस्कृत जाल्लो मनीस पळया हांव किरकोळ आनी तिरस्कृत जाल्लो मनीस तरी तुज्यो आज्ञा विसरना तरी हांव तुजो आज्ञा विसरना पळया राय जाल्लो उपरांत आपणाची परिस्थिती कितें आनी जायते कडेन तुमी आयकलां जाल्यार हांव एक किडो हांव एक दळदेरो हांव शेणांत आसलो हांव गोपुरांत आसलो हांव धुळेंत आसलो आपणाची पयलींची परिस्थिती विसरूंकूच विसरना हांव खंय आसलो खंय देवान म्हाका हाण पावयलें म्हणून घेवन पळया हांगासर देवान ताका 13 वर्सां कशें सवरले बेंडले तिदविले बेश्टेले तो कशें एक फळ दिवचो रूख जावंक पावलो पळया पूण जेन्ना सावलाक सवरूंक बेंडूंक गेल्ल्या टायमार तो कितें जालो देवा मुखार खालतो जावंक तो तयार नासलो बदलाक सामुएलाक घेवन सांगता म्हजो मान उरय म्हाका हे कर ते कर म्हाका आनी पदवी जायची ताका पदवी जाय आसली दावीद रायक पदवी नाका आसली पाताक केल्या उपरांत तो कितें मागता किर्तनांनी तुजो पळयतूच म्हजी तांकां काण नाका म्हूण सांगता तूं शिंवासन जाल्यार काण उडय तुजी ग्रेस काय जाल्यार म्हणजे तांकां काण उडय पूण पळयतूच म्हजी तांकां काडी नाका म्हूण तो कशें मागता पळया आनी तुमकां कळीत आसा दावीद रायाची जिणी तो कितले किर्तनां ताणें बरयले मात्र न्ही ताणें एक पटी पाताक केल्या उपरांत परत पाताक ताणें करूंक ना आनी मात्र न्ही सक्टां परत चड ताणें देवाच्या मंदिरांत रावंक ताची सोबाय पळोवंक आनी ताका वर्णूंक ती स्तुती करून तो आशिल्लो आनी निमाणे घडये केन्ना सावलाचें मरण जालें म्हूण ताका खबर मेळ्ळें तेन्ना पळय दुस्मान मेलो म्हूण कळ्ळा उपरांत तो रुदान करता दुस्माना खातीर कोणें रुदान केला जाल्यार तो जावन आसा दावीद राय आपणाच्या दुस्मानाचो खबर आयकल्या उपरांत तो विलाप करता कितले थंय खालतेपणाचे ह्या बोक्सानाचे स्पिरीट थंय आसले पळया
तितलो तो पळय जाता तो बरो नासता देखूनच आमकां तिदूनचे बेश्टोनचे सवरचे बेंडचे वेळ येतना आमी खाल जावया तेन्ना आनीकय आमी फळां बरी जावचे रूख देव आमकां करूंक शकता हेच बाग देव हांगा असले सर्वांक फाव करून देवन मागता बापाचे पुताचे आनी पळय जाता नवी आमीन.